Tewa tuam sorum Dukkha bosum gundung yethau Deva tuam so shevor Jivituka beton litau Bapa puta katmyak Wondon moima sasnang Bapak puta katmyak Wondon moima sasnang बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगाळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन पावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया काळजांतान दूख दवरतल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान नाडला किरिये लेयीसन किरिये लेयीसन तूं पात्यांक आपोगायलाय तूं पात्यांक आपोगायलाय क्रिस्ते लेयीसन क्रिस्ते लेयीसन आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय किरिये लेयीसन किरिये लेयीसन सरपद बेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं प्रार्थुया सरपदवेदार देवा आमच्या कोणवाळ्या बाबा आमचे वेली सगळीं विघ्नां पयस कर अशें आत्म्याक आनी कुडीक कसलीच आडखळ नासतना खुशाल मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां करपा दी वो उपकार आमी मागतां आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशीं तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक जाणवायेच्या पुस्तकावेलें वाचप सगळें गुपचूप आसतना आनी रात धांवून धांवून मोदयांनी पावलोली तेन्ना तुजो सोदपदवेदार सोब सर्वेस्परा सर्गींच्या तुज्या रायाळ सिंहासनांत हांव देंवून आयलो निसंतनाक पावंचो आसलो त्या देसान एक दारूण झुजारी कसो तो देंवून आयलो एक पांचलोले तोरवारी भाशेन बदलूंक जायना तसली आज्ञा करून तो उबो रावलो आनी सगळी प्रितूम ताणें मरणान बोदली ताचो हात मळबाक तेंकलोलो तरी प्रितुमेर तो फिरतालो तुज्या भुरग्यांक सोर वायटांतली निवारून तुज्यो आज्ञा सांबाळटले सृश्टीचें रूप आनी एकदां तुवें नवें केलें एक खूब पेण्याचेर सावळी घालताले उदकांतली सुकी जमीन दिश्टी पडली तांबड्या दर्यांतल्यान अडचणींक मेकळी वाट जाली भिरांकूळ लाराक मारतालीन थंय इरवें मैदान दिश्टी पडलें ही तुजी कौतीक विस्मितां पळोवन तुज्या हाताच्या आसऱ्या खाल आख्खें राष्ट्र उतरून गेलें चोरो खातोल्या गोड्यां पोरी
तीं दिसतालीं मेंढरां भाशेन तीं खुशालकायेन उडयो मारतालीं आनी सर्वेस्परां तुजी आपल्या सोडमोणदाराची वाखाणणी गायतालीं. देवाचें उतर हें जबाब सर्वेस्परान केल्ल्या ओचोऱ्या विस्मितांचो उगडास दवरात. आनी एक पावट सर्वेस्परान केल्ल्या ओचोऱ्या विस्मितांचो उगडास दवरात. सर्वेस्पराक तुमी गितां गायात, किनोऱ्यांचेर ताची स्तुती करात. ताच्या ओचोऱ्यांची सगळी कडेन किर्ती गायात. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगतात. सर्वेस्पराक सदांच तीं खालसां संतोश करीत जावं. जबाब सर्वेस्परान केल्ल्या ओचोऱ्या विस्मितांचो उगडास दवरात. अक्रेक देसांतल्या सगळ्या मालगोड्या पुतांक ताणें मारून उडयले. तांचे सुफळायेच्या सगळ्या प्रथम फळांचो नाश केलो. तेन्ना रुप्या भांगारा सयत इस्रायेलाक ताणें भायर काडलो. ताच्या कुडयांतलो एक कूण पाटी उरलो ना. जबाब सर्वेस्परान केल्ल्या ओचोऱ्या विस्मितांचो उगडास दवरात. सर्वेस्पराक सोय सोय शुभ वर्तमाना वरवीं जेसू क्रिस्ताचे मोहिमेन तुमी भागीदार जावच्यात. जेसू क्रिस्ताचे मोहिमेन तुमी भागीदार जावच्यात. देवान तुमकां आपयल्यान सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. लुका प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. शिसांनी सदां मागणें करचें आनी जीव सोडचो न्हू म्हूण जेसून तांकां अशी एक बोपार सांगली. एका शारांत कोण एक नितीदार आसलो. ताका देवाची बिरां न्हय म्हूण मनशाची बिडा नासली. आनी त्या शारांत कोण एकली विधवा आसली. ताचेशी येवन येवन ती अशें मागताली, न्याय करून म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतली म्हाका निवार. पूण जायतो काळ ताणें तिचें आयकलें ना. तरी मागीर ताणें आपणाच भितर म्हळें, हांव देवाक भियेना आनी मनशाची बिडा हांव धरिना. खरो, पूण ही विधवा म्हाका त्रास दिता देखून हांव तिचो न्याय करतलों. नाजाल्यार येवन येवन शेकी ती म्हजो जीव खातली. आनी सोमिया जेसून म्हळें, त्या खोट्या नितीदारान कितें म्हळें ताची तुमी चोत्राय धरात. तर देव आपणाक रात दीस उलो मारतल्याक आपल्या विंचलोल्यांचो न्याय करून तांकां निवारचो ना आनी तांकां सोंसणिकायेन कान दिवचो ना. वय तो तांकां बेगीनच निवारतलो म्हूण हांव तुमकां सांगतां. तरी पूण मनशाचो पूत येतलो तेन्ना ताका संवसारांत पावड मेळटलो असो तुमकां दिसता. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मगळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी हीं उतरां वाचता. तुज्या भुरग्यांक सोर वायटांतली निवारूंक तुज्यो आज्ञा सांबाळटले सृश्टीचें रूप आनी एकदां तुवें नवें केलें. म्हणजे जरी तर आमी देवाची भुरगीं देवाच्यो आज्ञा सांबाळटात, तर देव आमकां सोर वायटांतली निवारतलो.
त्या पासत देवाच्यो आज्ञा सदांच सांबाळुया आनी आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता की विधवा बोगोर बोगोर ह्या खोट्या निधीतारा कडेन येता आनी मागीर शेकी तिका न्याय मेळटा. जेजू आमकां सांगता आमी थांबून आसतना मागणें करूंक जाय, विस्वासान मागणें करूंक जाय आनी देव आमकां सदांच पावतलो. बावार्थ दवरून सदां थांबून आसतना मागणें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. विकटोयतावुय आमची दानां, त्याच बराबर आमची चिंतनां, मानतात तसली कर वरदानां, बद्दल सोम्या आमची मोनां. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान उर्नो पेटयता, प्रेतोमिनीला मनशा वावरान केला, तो सातलो जिविताचो उंडो, सासनां सासनां देवाक सोय सोय, सासनां सासनां देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान दाखसरो पेटयता, नाकवाळेंनीला मनशा वावरान केला, तो सातलो आत्मीक पिवोन, सासनां सासनां देवाक सोय सोय, सासनां सासनां देवाक सोय सोय. म्हज्या बाबडीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरबत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव. मोगाळ बापा, ह्या बलिदानान तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणाचो समरोंग आमी चलयता. ही आमची भेटोवणी प्रसून जावन मानून घे आनी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान जेजूच्या कोश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरबत बेदारा आनी सासनाच्या देवा, सत्काली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरूंक जिव्या बावडटान ताचें पुनर्जिवनपण परगट्टा. थीर बरवा शांताच्या मोहिमे बंदियाणी आकोंत्रेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्गानी संसार भरल्या तुज्या
rache navi yetata kazoi zoi und sorgi tu kazoi zoi. बाबा गरज तूं पवित, तूं सगळ्या पवितपणाची सोड, तुज्या पवित आत्म्यान धाडून मेळी पवित कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. ते स्पोरींच्या वंचातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसोंगें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासा खोराक. Bavartaco good porgotunya tuja kursa punarjivanpana borvi tu venamka sodoili somia sansaracha sodvonara amchi सोडवून कोर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवोन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो आसोद धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कोर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, बागेवून जुसे तिच्या पोती सांगता, बागेवून दोनदुतां आनी सोटकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कोर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान स्वर्गोद्विदार बापा सोड वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडवंदाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंदाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भगवान रेखता. तूं आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर पातकांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक बळय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती
तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सो जियेताय आनी रासवोल चलयताय सासणाच्या सासणान सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोमयांचे सुक्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां दिसेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळो सोमया जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सोबेंक येवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव तुजे सोडशिलो पयसांव केदींच निर्मी नाका सोमया जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये जेसू म्हाका तुजी गरज सुके सोमनीक जशें उदक उज्या दिव्याक बळ भिजलेचें यंत्राक चलूंक पळोवपेचें उज्या दिव्याक बळ भिजलेचें यंत्राक चलूंक बळोवपेचें तुजे बगर म्हाका नाची बी ना बोल जेसू आनी पदवी तुजे बगर म्हाका नाची बी ना बोल जेसू आनी पदवी सर्वद्वेदारा आनी काकुतकारा देवा तूं समोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयेनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेलीं बरी सामकान तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता तांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं प्रार्थुया कणवळ्या बापा जेजूच्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणान तुवें आमकां दादोशी केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता ह्या जेवणा वरवीं आमकां फावो जाला तें सोर्गीचें बळ खऱ्या मनान केल्ले जाकरेन आमचे भितर तोपच्याक तुजो मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी घाल
हो उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सर्वोत्पिदार देव बाप पूत आनी पवित्रोत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. Mortea devac vacanuia, mogal bapak din vasunya, pati burnyang soron kadli, Jesus ome jivi keli, jivya devac vakantau, सगळ्या काळसांनी वाचतां. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वठोवं. आमेन.